भावना सरकारान केली हांगा पाडेपणा सरकारान केली हांगा पाडेपणा मारवा देवा तुका उलो माता मारवा देवा तुका उलो माता मैदानाचेर व्हरपाचें आसलेलें थंयच्यान एसेंब्लीचेर व्हरपा आसलेलें पूण जे म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक जो बोर्ड लागलेलो आसा आनी आमी पयलींच आमी हें केल्लें की आमचो जो प्रोटेस्ट आसतलो पिसफूल आसतलो आमकां कोणाक पब्लिकाक डिस्टर्ब करपाचें ना जावं लॉ एंड ऑर्डर आमकां सिच्युएशन हाडपाचें ना दीस इज आमचें हो डेमोक्रेटीक रायट आहा प्रोटेस्ट करपाचो आमी डेमोक्रेटीक रायटानूच हो आमचो जो हें आसा डिमांड आसा हो आमी सरकारा मुखार मांडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा आयज हे लोहिया मैदानार आमी येयल्ले आसात जो राम मनोहर लोहियान जी गोंयान क्रांती घडयल्ली आनी गोंय आमचें जें मुक्त जाल्लें आनी आयज हो दीस जो आमकां पळोवपाक मेळटा तो ह्या राम मनोहर लोहियाक लागून आनी आयज आमकां दिसता की गोंयान जे हो अत्याचार चल्ला ह्यो BJP सरकाराचो जी मनमानी चल्ल्या जी हिटलरशाही चल्ल्या तेज्या अगेन्स्ट आयज खंय तरी ह्या गोंयकारांन उठपाची गरज आसा आयज परत क्रांती घडोवपाची गरज आसा जी 18 जुनाक क्रांती घडलेली ती परत आतां एकदां घडोवन हें गोंय आमकां ह्या BJP सरकाराच्यान मुक्त करपाची गरज आसा ना जाल्यार ह्या गोंयची आमकां कांयच पळोवपाक मेळचें ना गोंयची आमकां सामकी ही गोंयची नाशाडी जातली आनी हें BJP जें गव्हर्मेंट आसा हें लोकहिताच्या विरोधान खंय तरी काम करता हें तेणीच जावन BJP सरकारानूच हें सिद्ध केल्लें आसा आयज आनी जो पर्यंत आयज आमचो डिमांड मान्य जायना तो पर्यंत हें आमचें आंदोलन हें चालूच उरतलें हेजे मुखार आमचें आंदोलन तीव्र जातलें आनी आमी गरज पडले जाल्यार आमी एसेंब्लीचेर वयतले आमी मुखार आमी आनी भिवचे ना आतां की तुमी आमचेर केसी घातले कितेंय घातलें आमी आयज एकूच ठाम निर्णय घेतलेलो आसा आमचो जीव गेल्यार जाता पूण ह्या आंदोलनाक आमी फाटीं सरपाना आमचे गोंयची नाशाडी तुमकां करपाक दिवचें ना आमची जुवारी न्हंयची नाशाडी करपाक दिवचें ना आमचे गांवची नाशाडी करपाक दिवचें ना आमची जी भाटां आसा तेंची नाशाडी करपाक दिवचें ना आमची देवळां आसा तेंची नाशाडी करपाक तुमकां आमी कशेंच दिवचें ना कशेंच दिवचें ना कशेंच दिवचें मेन कशें आसा तेंचे कडेन प्रेजेंटेशन दिवपा सारकी तेंचे कडेन डॉक्युमेंटेशनूच ना आमी क्लियरलीच सांगता जे हे पळय ती लेटर करता पळय हे फक्त लेटरां हे खेळ आयज जो आमचो WRDचो ई आसा आनी आमचो जो AE आसा एसिस्टंट इंजिनियर तो पयर आमकां जेन्ना आमी WRDचे मोर्चा घेवन गेल्ले ते दीस आमकां एक तेणी रिटन अश्युरन्स दिल्लें की मंडेच्यान आमी जे इल्लिगल एक्सकावेशन केलां जे खड्डे जे मारून दवरले ते खंय तरी आमी पुरोवपाचें काम करता पूण आयज पळय फ्रायडे जालो थंय एक सादें बारीक हेजें काम करूना म्हणल्यार तुमी तुमचे जे ऑर्डरी काडटात तुमी जे आमचे कायदे आसात लॉ आसा हे फॉलो करनात लोकांक तुमी ग्रांटेड धरल्यात लोकांची फगणां करतात हे लेटरां दिवन आयज हांव हें करता की हो जो ई आसा गिब्सन हो हेका पूर्ण रिस्पॉन्सिबल आसा हेच खंय तरी गेमी करतात हेंकां आयज खंय तरी हेंचे ट्रान्सफर येयला जाल्यार हेंचे आयज पर्यंत हे ट्रान्सफर कित्याक जावन वचनात आयज हांव म्हणटा हेंकां फक्त हे लुटपाक हांगा खंय तरी दवरला आसतलो आनी हांव तेजेर एलिगेशन करता हे जो ई आसा हो पयलीं सस्पेंड जावपाक जाय हेजेर आनी आमी रितसरी हेजेर कोर्टान हेजेर कंप्लेन घालतलेच की हे जे लोकांक जे फटयतात आनी जी लेटरां दितात पळय आनी तेजेर एक्शनूय हेंचे जायना हेंचेर आमी कोर्टान वयतले आनी आयज जी एसेंब्ली आसा एसेंब्लीक हांव मागता जे सगळे ओपोजिशन जे MLAs आसा तेणी हे कोर्टान रावन हो आमचो आयज इश्यू खंय तरी घेवपाक जाय हे जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या प्रोजेक्टाचे फाटल्यान तेंचेर बीन लिगल एक्शन ही जावपाक जाय जावं तो ई आसतलो जावं तेज्या वयलो जो कोण इंजिनियर आसतले जावं कोणीय आसूं हेंचेर एक्शन जावपाक जाय कारण हेणी ह्या लोकांचेर सामको अन्याय केल्लो आसा आमकां 25 दीस जाले जो मिराबाग जो बंधारो आसा तेज्या अगेन्स्ट आमी ह्या प्रोटेस्टाक बसलेले आसा पूण आयज खंय तरी सरकारान सामके आपले दोळे धापलेले आसा कान बंद केल्ले आसा आनी तोंडूय बंद केल्ले आसा म्हणून आयज खंय तरी आमकां आयज हांगा येवचें पडलें आमी आयज पणजे वचपाचे आसलेले पूण सरकारान थंय प्लॅन करून दवरला ह्या लोकांचेर केसी घालपाक कोर्ट लावन सो आमी आयज आमचो हो जो प्रोटेस्ट आसा हो आमी पिसफूल प्रोटेस्ट इतले दीस 25 दीस आमी पिसफूल प्रोटेस्ट केल्लो आसा आयज आमी हांगा लोहिया मैदानार येयल्ले आसा
आयज गोंयची जी असेंब्ली आसा तिजो आयज सुरवात आसा. आयज हांव मागता आयज तरी आमचो हो विशय आसा तो असेंब्लीन येवचो आनी ह्या लोक पळय हे जाणटे लोक जे हांगा बसल्यात इतले दीस 25 दीस तुमी हांकां पळय त्रास करतात, तुमी जे न्हिदल्यात पळय आयज तरी जागे जायात आनी हो हेजेर डिसिजन घेयात आनी हो बंधारो म्हणटा तो हांगसरल्यान बंद करपाक जाय. आमी जो पर्यंत हो बंधारो बंद जायना तो पर्यंत आमचो हो प्रोटेस्ट आसा हो चालूच उरतलो. गरज पडली जाल्यार आमी जर तुमचे केसीकय आमी भिवचे ना, गरज पडल्यार तुमी आमचे केसी घाला. जर तर इतलो जर तुमकां जर आयकोपाकच येना जाल्यार आमी असेंब्लीन सुद्दां येवपाक फाटीं रावचे ना. ही सरकाराक आमी एकूच शिटकावणी दितात. आयज आमचो हो अंत तुमी पळयनाकात. हे जे लोक येयल्यात आपले सगळे घरचे जे कामां जावं भुरगीं आसात तांकां सगळे हें करून दवरलेले आसा. आयज तांकां आपल्या भुरग्याचें शिक्षण घेवपाक मेळना, तांकां स्कुलाक धाडटल्यार तेंची सोय करपाक हांकां टायम ना. सो असो सगळो आमचो जो गांवचो जो हें आसा ते सगळे हेणी काबार करून नश्ट करून दवरलेले आसा बीजेपीन. ही बीजेपी जो गव्हर्मेंट आसा हांकां बारीक लोकांचे म्हणटे पडलेले ना. हांकां फक्त बारीक लोकांक रस्त्यार हाडपाक जाय. हांकां फक्त हे बारीक लोक आपल्या मता पुरते जाय, इलेक्शना पुरती जाय हें आयज तेणी सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. आयज जे आमचे आमदार आसात 3 आमदार आमकां लागतात, सावड्डे, कुडचडे आनी सांग्यावयले, हे तिनूय ओगी तोंड धांपून ओगी आसा. जो WRD मिनिस्टर आसा तोय ओगी आसा. जे हेजे WRD डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल्स आसा ई आसा हेय खंय तरी तोंड धांपून रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी आयज म्हाका तर दिसता ही जे डिपार्टमेंट आसा WRD हे हितून चड रिस्पॉन्सिबल आसा. कित्याक हे रिस्पॉन्सिबल मनीस हांकां आमी ते पॉलिटिशनाचे आयकोपाक बसोना. हेणी सगळो जो रिसर्च जो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस करून हे खंय तरी करपाक जाय. हे खंय तरी हे फेल जाल्ले आसा. हांव मागता जो हो ई आसा जिप्सन तेजेर पयली कारवाई जावपाक जाय आनी तो पयली सस्पेंड जावपाक जाय. कित्याक हेणी आमकां आयज पयर बरोवन दिल्लें लेटर की ते खड्डे पुरयत म्हणून आयज पर्यंत जावना. म्हणल्यार हे लोकांचे हें करता, चळवणूक करता, लोकांची फकाणां करता. हे डिपार्टमेंटाचो हे पब्लीक जे डिपार्टमेंट आसा हे लोकांचे आमचे हेजो तुमी मिसयूज करतात खंय तरी. आयज हे गिब्सन जो आसा ही तेजेर पयली कठोर कारवाई जावपाक हेका पयली सस्पेंड करपाक जाय. जाल्यारूच हे आमचे खंय तरी जातलें. कित्याक हे रिस्पॉन्सिबल आहा. हे तेंच्या आमदाराचे जो पॉलिटिशनाचे कशे आयकतात. आयज आमचो हो ठाम निर्णय आसा. आयज आमी लोहिया मैदानाचेर येवपाचें कारण इतलेंच. हो जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आसा तेणे आमच्या गोंयान ही क्रांती घडयल्ली आनी ह्या क्रांतीनूच आमचें गोंय आयज स्वतंत्र जालें आनी आयज आमकां हो दीस आयज पळोवपाक मेळटा. आयज हो परत एकदां ह्या सरकारान ही परत असली क्रांती घडोवपाचो हो दीस लोकांचेर हाडलेलो आसा. आनी आयज ही क्रांती गोंयान घडटली, गोंयचे लोक उठ्ठले आनी ह्या सरकाराच्या विरोधान ठामपणे आपूण उबे रावतले. आनी ह्या राम मनोहर लोहियाचो आशिर्वाद सगळ्या गोंयकारां कडेन फाटल्यान आसतलो सदांच. आनी आमी केन्नाच आमचें गोंय साल्वार करपाक फाटीं रावचे ना, सदांच मुखार आसतले. हो एक दीस मडगांव तुमगेलो हें जातलो स्ट्रायक हो आयज आमी हो एकूच दिसाचो पिसफूल प्रोटेस्ट करपाचो हांगा ठरयला. कारण फक्त सरकाराक जी जाग येना, सरकाराक आमी सावड्डे आसा अशें दिसता मे बी सरकाराक थंय रेंज मेळना आसतली. आमची लोक जे बसल्या ती रेंज मेळना. सो आयज आमी प्रॉपर रेंजी येयल्या. आयज तरी तांकां रेंज मेळटा. आनी हे तुमी जे इतले दीस जे रिपोर्टरांनी जे मिडिया आमकां जो सपोर्ट केला, आमचो जो आवाज ते लोकां पर्यंत पुराय गोंयभर पावोवपाचो जावं भारतभर पावोवपाचो तुमी प्रयत्न केला, तुमचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. मागता देवा कडेन आयज तरी हेंची वकलाचे नंबर मातशे चेंज जाल्यार पुरो आनी हांकां जे न्यूज जावं हे लोक इतले दीस बसल्या ते दिसल्यार पुरो. संकेत खंय तरी तुमकां इतले तेंप सरकार फटयत हो जो फिगर आसा पळय एक तर सरकारच तांकांच खबर ना, तेच कन्फर्म ना तांकां कितले हेजो करपाक जाय. आयज आमकां कळटा की जे WRDचो जो बजेट आसता एन्युअल बजेट, आयज बजेट आमचे असेंब्ली स्टार्ट जाता आतां त्यांचो बजेट आसतलो ह्या फुडल्या वर्सा 400 कोटी खंय बजेट आसता WRDचो. आनी आयज आमकां कळटा की हो 400 कोटी हाडून फक्त आमच्याच अड्ड्यार घातला मिरबगां. म्हणल्यार हे 400 कोटी हेणी ह्या लोकांचे अस्तित्व काबार करपाक, हे लोकांची गांव काबार करपाक, लोकांची देवळां काबार करपाक, आमची जुवारी न्हंय काबार करपाक हेका हे यूज खंय तरी हे 400 कोटी यूज करतात. आमचो क्लियर एलिगेशन आहा हे 400 कोटी हेणी गोंय काबार करपाक लागून यूज केल्ले आसा. आनी हे हांकां गोंयकार म्हणटा तो कसोच ओगी रावचो ना. हांकां येता ते एका इलेक्शन हांकां हेंचो जागो म्हणटा तो दाखयतलेच गोंयकार, दाखयतले ते दाखयतले. चालू उरतले. आयज आमी जे इतले दीस 25 दीस बसल्या ते फाटीं सरपाक बसोना.
आमी 25 दीस बसले, आमचे जे जुवारीचे अस्तित्व आसा ते राखपाक बसले, आमचे जे गांव आसात तेंचे अस्तित्व राखपाक बसल्यात, आमची जी देवळां आसात तेंचे अस्तित्व राखपाक बसल्यात आनी आमचे हे सुंदर अशें जे गोंय आसा ते सांबाळपाक बसल्या. आनी आमी जे एकदां मुखार सरले कशेंच फाटीं सरपाना. कोणी यो सरकारान आमचेर फार सुद्दां मारलो न्हू, आमी फार घेवपाक तयार आसा, पूण आमी फाटीं म्हणटा ते सरपाना. पयले सुवातेर मिराबागाच्या जनतेक हांव सॅल्यूट करता. त्याच बरोबर सावड्डे मतदारसंघ, सांगे मतदारसंघ, कुडचडे मतदारसंघ ह्याय जनतेक सॅल्यूट करता. आनी गोंयचे सगळे सोशल एक्टिविस्ट तांकांय हांव सॅल्यूट करता. आयज 25 दीस कंप्लीट जाता आनी 26वा दीस लागता. मिराबाग गांवच्या ह्या आंदोलनाक, ह्या बंधाऱ्यान फुडें जो दुश्परिणाम जो 3 मतदारसंघाक येतलो तेजे खातीर मिराबाग गांवचे जनता हें आंदोलन आयज मडगांवां डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गार्डनाक आयिल्ले आसा. आनी आतां संकेतान सांगलां सरकार बेगींतल्या बेगीन जे मागणी आसा, जो डिमांड आसा मिराबाग गांवच्या, हो डिमांड पूर्ण करना जाल्यार हें आंदोलन आझाद मैदानाचेर पावतलें. आनी फुडें सुद्दां हे एसेंब्लीक सुद्दां पावपाक फाटीं फुडें सरचें ना. गांवचे लोक गांव वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा. आनी तुवें म्हटलें तशें 2017 ते 2022 म्हणल्यार आमदार म्हूण आसलो आनी 2022 हो विशय म्हाजे कडेन आयिल्लो. स्थानीक जे लोकप्रतिनिधी म्हणटा त्या टायमा वयले पंचायत लेवल आनी WRD सुद्दां म्हाजे कडेन आयिल्ले. हांवें तांकां एक जागो दिल्लो दाबाळ पंचायत एरियेंतलो. अहिल्याबाईचे मायनींग पीट आसा, ह्या पिठाक खूब उदक आसा. हें उदक तुमी म्हैसाळ व्हरा म्हणून तांकां हांवें प्रपोजल दिल्लें. त्या प्रमाणे मायनींग पीट अहिल्याबाई सरदेसाय हांगा सर्वे जाल्ले WRD डिपार्टमेंटाचे अधिकारी येवन आनी त्या प्रमाणे त्यांनी तें उदक जें आसा थंय तांकां 30 MLDचो जो प्रोजेक्ट आसा उदकाचो तो थंय प्रपोज तेंच्यांनी केल्लो आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाणे सर्वे केल्ली. म्हैसाळीक उदक व्हरपाचें, त्याच प्रमाणे त्या वाठाराचे जे शेतकार भाव आसा बांडोळ, किल्लोपाल, दाबाळ हेंकांय एग्रीकल्चर पर्पजाक उदक सोडपाचें WRD. पूण तांकां कोण मेळ्ळो, कितें मेळ्ळें, खंयचो इंडस्ट्री वालो मेळ्ळो हें मिराबाग गांवच्या जनतेक खबर आसा. कोणी फायनान्स केला. आयज ते म्हणटा पंचायत आमी NOC दिली, ग्रामसभा जातकीर आमी रिवोक केली. आयज हो नाबार्ड सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणटा. अरे हे डबल इंजीन सरकार आसा, फक्त तोंडांनी सांगपाक आनी आतां ट्रिबल इंजीन जाला झडपी इलेक्शनाक. तरी सुद्दां मिराबाग गांवच्यो मागणी आसा हे पूर्ण करूंक जायना. मिराबाग गांवचे लोक आपले स्वता खातीर हे मागणी करना. हे जे पावसाक हेजो दुश्परिणाम जातलो, हो दुश्परिणाम राखपा खातीर ह्यो सरकारा कडेन मागणी करता. सरकारान ह्यो मागण्यो मान्य करच्यो. आयज एसेंब्ली सेशन स्टार्ट जाता. हे एसेंब्ली सेशनाक हे डिस्कशनाक हाडून जे मिराबाग गांवच्या लोकांनी डिमांड केल्लो आसा हो बंधारो कॅन्सल करचो आनी लिगली बरोवन दिवचे हे सरकारान मान्य करपा खातीर आमी हांगसर जमिल्ले आसा. प्रायवेट इंडस्ट्रीवाले हेतून इनवॉल्व जाल्या, दिल्लीवाले हेतून इनवॉल्व जाल्या आनी हे प्रकरण वाडलेलें आसा. हेतून बळिका बकरा आमचे मिराबाग गांवचे लोक जाता हे सगळ्यांक खबर आसा. तेजे खातीर हे सरकार जागे आसून सुद्दां न्हिदलेल्याचें सवंग करता. जो सवंग करता ताका उठोवपाक कठीण, जो न्हिदला ताका उठोवपाक बरें. अशी परिस्थिती सद्या गोंय चलता. इलेक्शन लागीं आयिल्लें आसा. सरकारान विचार करचो आनी मिराबाग गांवच्या लोकांक न्याय दिवचो. दीपक बाब खंय तरी 25 दिसां काणकोण आमदार
हो म्हणटा तो सत्यनाशी मनीस हो सावड्डे मतदारसंघाक आतां जी आंदोलनां आतां मोले सुद्दां आंदोलन लोकांनी 2 वर्सां जालीं लोक सरकारी अधिकाऱ्या कडेन वचोन जो थंय एक कोणी प्रोजेक्ट घातला थंय वेस्ट हाडून थंय सेग्रिगेट करून तेजी पासून सारजार करता लोकांच्या वस्ती भितर हो प्लांट घातलेलो आसा हे सुद्दां विशय सोडपाक जायना अशे जायते विशय आसा दुधसागर वॉटरफॉलाचो जिपोलांचो विशय आसा हे विशय सोडपा खातीर तो एकदम फेल जाल्लो आसा त्यांनी 27 येवचे पयलीं राजनामे दिवन घर वचचें नाल्यार हो मिराबागचो विशय आसा तो सोडचो. मातशें नांव सांगा तुमगेलें. विश्वमाला नायक. हय. आतां आमी बंधाऱ्याक अपोज करपा लायल्यार 24 दीस जाले 25 दीस जाले आयच्यान बंधाऱ्याक आमी अपोज करपा लागल्यार कोणेच आमकां कांयच न्याय दिवंक ना म्हणून आज आमकां हांगा येवपाची पाळी जाली. म्हाका आनी कांय उलयन दिसना कांयच उलयन दिसना कितें उलोवन थकले कडेन आसा. सरकारान केले आमचेर फाटी सद्याक सरकारान केल्यार आमचेर फाटी आनी बोल्सां भरल्या कोटी बोल्सां भरल्या कोटी. आतां फुडली इलेक्शनाक तांकां घर वचपाच्यो दाखोवचें पडटलें आमकां वाटी. फुडली इलेक्शनाक तांकां घर वचपाच्यो दाखोवचें पडटलें वाटी. तेन्नाच आमचें गोंय येतलें हातीक तेन्नाच आमचें गोंय येतलें हातीक. हेची सरकारान सारकी नोंद घेवची इतलेंच हांव सांगतां. हिंगा लोहया मैदानाचेर बसचें पडलें. हय आनी आमकां बसपाक सुद्दां प्रावड फील जाता कित्याक हे जे लोहिया मैदान आसा हे जे आसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हेणी 18 जुनाक हांगा क्रांती घडयल्ली. आमच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता की 18 जुनाक हांगा क्रांती घडलेली 1900 म्हणजे 18 जुनाक तेन्ना हांगा उदकाचें सुद्दां रगत जाल्लें आनी आज आमी फाटीं रावचे ना की आमचें सुद्दां रक्ताचें उदक करपाक. आतां एकूच सांगता आज शिवजयंती वयल्यान हांव एक बारीकशें आमच्या सरकाराक सांगूंक सोदता आमच्या दमन्यांतलं रक्त आसा उसळलंय. आता आम्हाला कोणाच्याही दयेची आणि मायेची आस नाही. हा जो बंधारा प्रकल्प नष्ट करण्यासाठी जे पाऊल आम्ही उचललंय ते परतीच्या साऱ्या वाटा बंद करूनच आता प्राण गेलास तरी माघार घेणार नाही. हर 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 इतल्याच हांव सरकाराक सांगूंक सोदता. तर अश्विनी तुम्ही काम आहा की मोरासर तुम्ही या बंधाऱ्याच्या विरोधान असतले आणि आमच्या बरोबर सगळे लोक असतलो अख्खे गोंयभर लोक असतलो कित्याक हे फक्त आमचे बंधाऱ्याचे हे न्ही की आमचे हे पूर्ण गोंय आमकां राखपाक जाय आणि आमी सगळे गोंयकार एक जातले. ओके. नांव कितें तुमचें? माझे नाव अश्विनी विष्णू नाईक. तुम्ही पळयतात GNH.